मायमोगाचं योकार हा मनीषा जाधव सुरेख पळायच्या हेडलाईन्स. लोटले ग्रामसभेत सनबनाक थळाव्यांचो विरोध. रोमी लिपीची मागणी करपी थाराव संमत. गार्बेज प्लांटाक थळाव्यांचो निषेध. नेरूल भाटियेवाड्यार घरात जालो सिलेंडर स्फोट. या अपघातात आवय आणि पूत जाल्यात गंभीर जखमी. येता त्या सप्तकात हवामान असतले उष्ण आणि सूख दिणे. वादळी हवामानातल्यान मेळटलो विसव. हवामान विभागाचो अदमास. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. लोटली वाठारात येवपी सन्मानाक थळाव्यांनी खर विरोध केलो. तशेंच रोमी लिपी कोंकणीत समान दर्जो दिवपाची मागणी करपी थाराव ग्रामसभेत संमत केलो. कोयर व्यवस्थापन प्रकल्पाक थळाव्यांनी विरोध केला. तेन्ना वयताले तेन्ना तितले बरें चलताले सो ते थांबले आनी साकरूच कशें नागरीक कशें ते वचून तांणी विचारले तेंगे कितें करता आनी तेणी सांगलें वी आर फ्रॉम बुकमाय शो आनी तेंचे म्हणण्या प्रमाणे आयडीएसीचो कोण एक महत्वाचो मनीस आसलो म्हणजे गार्बेज एज ऑफ नाव ना पूण आतां जर रेजोल्युशन घेतलां आमच्या ग्रामसभे मेंबरांनी खंय एक ओपन स्पेस आसा तो थिंगा आपली गार्बेज आमची गांवची गार्बेजचा प्लांट आमी थंय उबारचो आनी पुराय गोंयाक सरकाराक सांगचें आमची गार्बेज आमी सेटल करतले तुमचे आख्खे गोंयचे आख्खे सावथचे मोठमोठाचे प्लांट आमचे लोटले घेवन आमी दिवचे ना. आमचा रेजोल्युशन घेयला अनएनमसली सनबर्न ऑपोज करपाक येयला. रिगार्डींग गार्बेज प्लांट आसा तो गार्बेज प्लांट ऑपोज करपाक येयला आनी रिगार्डींग रोमी कोंकणी स्क्रिप्ट ती अप्रूव केली. ओके, फाल्यां सनबर्न तुमी ऑपोज करता. गव्हर्नमेंट गोज अहेड देन. फ्रॉम आवर सायड ग्रामसभा रेजोल्युशन आमी ते सगळी कन्सर्न डिपार्टमेंट्साक फॉरवर्ड करतले. नाही पूण तरी पूण समज तूं गव्हर्नमेंट गोज अहेड हो फाल्यां तांकां तेंची परमिशन मेळ्ळी तुमी परमिशन दिताले. आमी परमिशन दिवपा नाही कित्याक आमच्या गांवच्या लोकांक गेले म्हणजे आमकां सनबर्न नाका. पूण गार्बेज तुमचो ट्रिटमेंट प्लांट कित्याक न्हू अजून बिकॉज एवरी पंचायत हॅज टू हॅव इट्स ओन गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट. आमचा हा टेम्पररी आहा बट ओनली थिंग इज वी आर हँडलिंग विथ ड्राय वेस्ट. वेट वेस्ट ना. वेट वेस्ट ना. एनी रिजन फॉर दॅट? आमचे प्रोसेस चालू आहा करपा लागून. एक्चुअली आमकां लँड ना पंचायतीको लँड ना सो कमुंदादी बी आमी लेटर केलो आहा रिक्वेस्टिंग फॉर द लँड टू अलॉट अ प्लॉट पुट अप परमनंट MRF. प्रोसेस आहा चालू आहा. मुखार केस वयतलो लोकांक न्ही गव्हर्मेंट कोणाक करता रे वाऱ्यार करता गव्हर्मेंट करता लोकांक करता न्ही सो लोकांक नाका. आज लोकांक हिंगा 1000 पासून लोक 700-800 लोक ग्रामसभा एक्स्ट्राऑर्डिनरी ग्रामसभा लोक येयले मरे लोकांनी चोवले न्ही युनियनसली ओपोज केले मरे आनी कितें लोकांक जाय कोणा जातलो. सपोज गव्हर्मेंटान सपोज आनी कांयच ना सपोज आनी कांयच ना जरी लोकांक नाका जावं सनबर्न जावं गार्बेज प्लांट जावपाचो ना. गव्हर्मेंट आहा तो कोणा पासत आहा गव्हर्मेंट आहा तो लोकां पासत आहा म्हणूच गव्हर्मेंटान लोकांक गेले जे कितें डिसिजन आहा ते मानून घेवपाकूच जाय. गव्हर्मेंट कोणा पासत आहा रे कोण इलेक्ट केले गव्हर्मेंटाक सनबर्न कोणा पासत इज इट ए गोवन कल्चर कोणा जाय रे सनबर्न कोणा जाय गव्हर्मेंट कितें बेनिफीट आहा तेजेर आमी स्लोगन्स घायलो आनी चोय स्लोगन्स घायलो आनी चोय लोकांनी पेंट करून हाडले गव्हर्मेंटाक दाखोवपा बाबा दीस सनबर्न इज नॉट बेनिफिटींग गोवन्स ते आमी गोवन कल्चरूय न्ही तो. वेट गार्बेज इज जनरेटेड and where it is taken over to मतलब हुई होता तुम सालेगांव वेट गार्बेज. वेट गार्बेज आमकां GWMC project, so they must be knowing and they can recommend. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली. नेरूल भाटेवाडो हांगा सिलिंडर स्फोटाक लागून घरात उजो लागलो. या अपघातात आवय जया शिरोडकार आणि पूत दिलेश शिरोडकार गंभीर जखमी जाल्यात. वैजकी उपचारा खातीर तांकां हॉस्पिटलात व्हेलात. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. भाटयेवाडो नेरूल वाठारांत सिलिंडराचो ब्लास्ट जावन एका घराक उजो लागलो. ही घडणूक जेन्ना पिलेन फायर स्टेशनाक कळ्ळी तेंच्यांनी ताबडतोब थंय धांव घेवन उजो पालोवपाचें काम केल्लें आसा. ह्या वेळार ह्या घरांत रावपी जया शिरोडकर तसोच तिजो पूत दिलेश शिरोडकर हेंकां मेजर इंजरी जाल्ली आसा आनी सध्या तेंकां हॉस्पिटलांत शिफ्ट केल्ले आसा. ह्या घडणुकेन हेंच्या घराचें बरेंच लुकसाण जाल्लें आसा.
गेले दोन जीवन शिरोडकर स्वर्गीय फाटीत पिड्ड्यार जाला तेंचे घर ते ती तेजी आवय आनी चेडो दोगूच रावताले हांगा तुका आतां सकाळ फुडें कांय कळना एक आसतली एक 7 जाण 35 ते 40 मिनटां हेजे भितर फरक हांव हांगा बसून हांव पेपर वाचतालो हांगा ऑलरेडी स्फोट जालो म्हाकाय कळना कितें जालें पळय तें दोळ्या फुडें सगळो काळोख आनी उजो भायर सरलो हांव तसोच उठून भितर धांवलो भितर धांव गेलो पडतो पळय जाल्यार थंय आवाज येयलो म्हाका म्हणलें गाड्या तेंगेरूच कितें जालें तसोच पडतो भायर येवन तांकां मागीर भायर काडलें हांवें तिका काय ना पळय जाल्यार घालूंक जाय ते तरी बरें ते दार फुडलें मेन दार आसलें ते फुटून भायर गेले म्हणून नाल्यार ती भायर इतलेच सारकें आनी सगळे भायर गेले सगळे उठो थंय आमचे भितरले ग्लास फुटले हांगर इतले पयस पाडले थंय साकून हांगा तिका म्हणजे एक 15-20 मिटर सुमार आनीक तेंचे जनार उठले तेवटेन पडले आनीक मागीर सगळे लोक जमा जाले मागीर एक भंय पळय जाल्यार सगळो भितर उजो पेटो लागलो तो मागीर भुरग्यांनी अशें पालयलो म्हाकाय केन्ना म्हाजे वयल्यान अशें केसांनी म्हाजे इतले अशें केस इतले उरपाले अशें उब मान थंय साकून इतले हांगर भरला थंयच आनी काय थोडे मातशे कुंच्यो लागले आनी काय ना इतलें आतां कोणाक कितें इंजरी जाल्या इंजरी म्हणजे तांकां आतां कितें बरोबर तांकां मागीर काडून आमी तांकां हेल्थान व्हेले हेल्थान साकून मागीर तेंच्यांनी सांगलें चड अशें बंड जावना 21 हें सांगलां म्हणून मागीर तेंच्यांनी आतां चड हें नाका म्हणून परते तांकां आतां बांबोळे एडमीट केल्या कितल्या जाणांक 2 जाणां आवय आनी पूत दोगांकूय बंद जाले दोगांकूय बंद जालो तीच भितर आसली दोगांक जळ्या चड जवळ म्हणजे आतां आमकां हांगर कांय कळूंक ना म्हणून 21% म्हणून ते हेल्थान सांगताले डॉक्टर कितें कॉल येयलो आमकां सिलिंडर ब्लास्ट जाला म्हणून कॉल आयली पिलेन फायर स्टेशनाक 7:55 मिनटां जवळ आमची पिलेंची गाडी टर्न आउट जाली आनी ताबडतोब आमी जवळ 5-7 मिनटांनी तुमकां हांगा पावले कित्याक सिलिंडर ब्लास्ट मातशें मेजर आनी फास्ट स्पिडीन येवचें पडटा हांगा येवन पळयत जाल्यार तांचे मेन डोर पळय आसलो तो ब्लास्ट जावन दुसऱ्याच्या घराचेर पडलेलें आनी ताजें कुर्चे मॅट्रेस आसलें ते वायरीचेर हँग जावन आसा भितर येवन पळय जाल्यार आमची फायर स्टेशनाची गाडी पावच्या आदी पब्लिकांनी तांकां हांगा हेल्थ सेंटरान पयले येयले आनी थंयसून आतां तांकां जीएमसीन येयले 2 जाण इंजर्ड जाले म्हणून हे मेळ्ळो एक जय जीवन शिरोडकर आनी दिलेश जीवन शिरोडकर हो चलो ताजो आनी लास्टली एक 3 म्हयने जाले तेजो मिस्टर एक्सपायर्ड जाल्लो आनी तिच्या टेन्शनान ती आसली घडयेक जावंक शकता तिजो रेग्युलेटर एक राती चालू उरला आसूंक शकता कित्याक आमी येवन पळयले जाल्यार सिलिंडर दोनूय ओके आहा खाली आसा पूण एक मातसो आसलो तो लिकेज जाला तो लिकेज जावन स्टोर जावन तिणी पळय स्टार्टींग ती अर्ली मॉर्निंग च्या करपाक जाय कितें करपाक उठल्या तेन्ना तिणी लायट ऑन केल्या पळय थंयसर तो ब्लास्ट जालो कित्याक स्टोर लिकेज जावन तो कंप्लीट पॅक रूम आनी 4x4 रूम 4x4 आसूंक शकता आनी तिजो एक मेजर फ्रीज जळ्ळा भितर आनी युटेन्सिल्स सगळी सामान मॅट्रेस कपडे हे जळ्ळा अजून इस्टिमेट जावंक ना हे इन्व्हेस्टिगेशन ताजें हे चालू आसा हे करपाचें तांकां शिफ्ट केल्या जीएमसीन शिफ्ट केल्या गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर घेवया एक ल्हानसो विसव विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो आयतारा फातोड्डेर पेडण्या मांद्रे वाठारांत यश शूटिंग अकादमीक उजो लागलो हो उजो शॉर्ट सर्किटाक लागून लागला असो दुबाव आसा अकादमींतल्या वस्तूंचो लासून गोबर जाला सुमार 40 लाखां वयर लुकसाण जाल्ल्याचो अदमास आसा जाल्यार इंडिया ओपन शूटिंग सर्त 18 ते 28 तारखे मजगती जावपाच्यो आसा त्यो जातल्योच सर्तकांनी भिवपाची गरज ना अकादमीचो धनी योगेश पाडलोसकरान सांगला ही यश शूटिंग हब ही मांद्रे आसा जी अकादमी शूटिंगसाठी कार्यक्रम हे करता राबयता आनी हांगासरल्यान बरे बरे शूटर तयार जावन गेल्लेले आसा हांगा फाटल्या दिसांनी नॅशनल गेम्स शूटिंगच्यो ते हांगाच जाल्ल्यो चडश्यो हांगाच जाल्ल्यो आनी ही एक अकादमी अशी आसा की हांगासर बरे बरे शूटर इंटरनॅशनल शूटर सुद्दां येवन गेल्लेले आसा आज सकाळी सकाळच्या फातोडेर एका कशी तरी शॉर्ट सर्कीट जावन काय आनी कितें तरी जावन आग लागली आनी ही फाटल्यान तुमकां दिसता आख्खी बिल्डींग आनी तेचे जे इक्विपमेंट्स आसा जे रायफल्स आसा नाजाल्यार गन्स आसा तशेंच बुलेट्स आसा हे सगळे हो स्टोर रूमाक आख्खो काबार जाल्लो आसा आतां पुलीस पंचनामा करता आतां पळोवया
फुडें कितें जातलें तें. ही यश हब शूटिंग हब ही मानऱ्याची एक नावाजलेली शूटिंग हब आसा. योगेश पाडलोसकर हो ही चलयता आनी हांगासर आतां फुडल्या म्हयन्यान परत हांगासर शूटिंग जे कॉम्पिटिशन्स आसा इंटरनॅशनल ते बी जावपाचे आसा आनी तेच्या खातीर तयारी चल्लेली. पण अचानक राती आग लागल्या उपरांत हे सगळे खाक जाल्लेले आसा. बाकीचे स्टेडियम्स म्हणजे तेचे जे कितें आसा ते बरे आसा, पण स्टोर रुमांक आग लागून खुबशी नुकसानी जाल्लेली आसा. कितल्याशा लॅक्साचे म्हाका दिसता अजून हे काडूंक ना तेंच्यांनी, फायनल आंकडो काडूंक ना, पण खुबशे जळलेले आसा. केन्ना इन्सिडंट जालो आनी कसो एक 3:30-4 बी इन्सिडंट सुरू जाला आसतलो, कित्याक आमी पावतना पावणे आमकां फोन येयलो, तेज्या उपरांत पावले, फायर ब्रिगेड पावले आनी अरावंड 5-5:30 बी बंद केला. 5:30-6 पर्यंत 45 मिनिट्स तांकां लागले बंद करपाक. पण ही जी आतां एक तरेची एक रुमर चल्ला पळय की मॅच जावच्यो ना, ज्यो आमच्या कडेन हांगा इंडिया ओपन शूटिंग कॉम्पिटिशन आहा, बिगेस्ट कॉम्पिटिशन इन इंडिया. केन्ना ते फ्रॉम 18 ते 28 इट वील रन. ती चलतली, ताका इफेक्ट काय जावचो ना आनी वी आर रेडी फॉर दॅट. सो लोकांनी तेजो मिसअंडरस्टँडींग करून घेवचो न्हू. ह्या शुटिंगान लागला उजो, पण जे कॉम्पिटिशन आहा, जो एरिना आहा स्पोर्ट्साचो तो चलतलो, हेच्या बद्दल कांय प्रॉब्लेम जावचो ना. अरावंड लॉस कितले जाला? अरावंड 40 सुमार, कित्याक भितून आर्म्स एंड एम्युनिशन आसलो. सेकंड थिंग एक सर्वर रूम तो, भितून आमचे सगळे लॅपटॉप्स हे ते सगळे आसले भितून. सो ते मेजर आमचे लॉसीस जाला. Whatever the fire has taken place yesterday night, a loss is there, lot loss is there, but that is the back end. FOP is full in the good condition, and whatever the little things are there, we will do that. And national games, yani ki Open India national game, which are going to conduct from 18 to 28, they will be as per their schedule. No worries, all are welcome. How many participants register here? Almost roughly like 4,500 participants are there, and along with that, I think at least you count for the 2 people. So we are accepting like almost above 10,000 people walk in for the Yash Shooting Academy for this games, Open India Championship, which is happening first time in Goa, and the number of this participant is so big, so huge, in first time in Goa. म्हाका सांग केन्ना लागले आग? आग ही लागले म्हाका येयला 5 सुमार फोन येयलो म्हाका. सेक्युरिटीन फोन केलो, तेन्ना हांव हांगासर येयलो. फायर ब्रिगेड फोन आता, फायर ब्रिगेड फोन लागना. मागीर लँडलायन केलो, सरान फोन केलो, मागीर हांगा फायर ब्रिगेड येयली. हांवें पयले आतां हांगा पेट्टा ओके हांगासर येयलो, भितून हे उजो पळोवपाक ट्राय केलो, उजो वत पावना. हांगासर येयलो आनी पावलेलो, मागीर गेलो वयर, मागीर तेन्ना सर पावलो. ते हे केलें आनी आग बी सगळी हे केली. मागीर फायर ब्रिगेड येयली, आनी बालदी थोडे सरान बी पाणी मारलें आनी हाडलें. आमचे भितून फ्रीज बी आहले, खूब फ्रीज आहले, TV आहले, ते हाडले. ओके कशें काय लागले तुका? काय कशें कितें काय कळोंक ना, सर सगळें कितें जालें तें. हांव आसता. सो टोटल एक अरावंड 25 लॅक्स आमकां लुकसाण जाल्लो आसा. भितर आमचे एम्युनिशन आहलेले आनी प्लस गन आहले, ते सगळे मेल्ट जाल्लेले आसा. लॅपटॉप आहलो, सर्वर आहले, सगळो आमचो कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. ओके कितें कशें कितें खातीर लागले बी कितें? ना अजून काय खबर ना कशें कितें ते. ओके कोणाक अशें काय इंजुरी बी? इंजुरीज कोणाक काय जाल्लें ना, फक्त सगळें डॅमेज जाल्लेलें आसा, सगळें मेल्ट जाल्लेलें आसा. ओके गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर, समृता खणगांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर. सांतिनेज आल्तीन वाठारात एक पोरणी इमारत काल राती कोसळ्ळी. संबंधित अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या सुरक्षेक लागून ही इमारत बेगोबेग मोडपाचो आदेश दिला. कसलीच जीवितहानी जावंक ना, पूण थळाव्यांक भंय पडला.
I feel is as long as no one has been injured, okay, that is the saving grace here right now. And demolition orders have been given, so we will, everyone's here on site, and we'll make sure that the building is demolished. And it's not harmful to anybody else, because there are a few houses next to it and also down. So we'll make sure that everything is done properly. So I just feel like thank God, like no one is hurt in this incident. It's very unfortunate, but the building is also very old. It's been here for a long time. Okay, madam, the people have complained already, filed complaint against this building. पहिली कंप्लेंट केली म्हणतात तरी yes. काय ऍक्शन जावना म्हणतात. No. So they had made this complaint. Now this building belonged to some, as far as I remember, it belongs to some private person. And we had also sent him a notice saying that the building is unsafe and that he should demolish. Now after that, I think there might have not been a follow up. But from the CCP side, I'm very sure that that a letter has gone to him. I'm very sure about that. Okay. Madam, there is one more building that side. That building is also dangerous. Yes, so, will you demolish this? Yes, you'll have to speak to the concerned person, and if it is unsafe, instead of something like this happening again, we will demolish it. Thank you. Demolish it now. We can't risk it falling on anybody. See, we've already all the houses that were there, we've already moved them out. We've got them places to stay and everything also. We've arranged all of that. We want them to come back home as soon as possible. So we've checked and seen that nobody is down. We've told police officers to stay down. So we don't want anybody else breaking into the homes and also. Police will be deployed there also. Electricity has cut connections to all the house. I've sent the gas people also to check and see that there are no gas lines into the thing. So we've done as much as we can now, so we'll have to wait till to see how it goes also. Thank you. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, सुभाशिष गोवेकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. येत्या त्या सप्तकात हवामान उष्ण आणि सुखदिणे आसतले. वादळी हवामानांतल्यान विसव मेळटलो, हवामान विभागाचो अदमास. फुडल्या सप्तकात निवळ वातावरणाची अपेक्षा आसा. आयतारा लेगीत काय सुवातांनी पावसाची शिरशिरी पळोवपाक मेळटली, पूण सूर्याचे दर्शनय जातले. हवामान अदीमदी दमट उरतले. आयतारा चडावत आणि उणे तापमान 31 ते 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. पावसाची शिरशिरी चालू, सूर्याचे जातले दर्शन. दमट हवामानाची शक्यताय. आयतारचे तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आणि 25 डिग्री सेल्सियस. हवामानाची खाशेली शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजचे हे कोकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.